Like, subscribe, and get notified. Social activist Sanjay Barde has alleged that grave injustice is being done to Mapusa market vendors and people. The Mapusa municipality does not discuss the people's problems but only the dictation given by the Mapusa MLA and minister. He also accused the chief officer and municipal engineers of corruption. की ह्या म्हापशा शहराचेर आयज जो अन्याय जाता आनी अदर म्युनिसिपालिटीज ज्यो आसा भितर तेंचे अन्याय जावपाचें कारण म्हणजे कितें आसा की आमी विलेज पंचायती कडेन पळयता आसतना विलेज पंचायतीचे लोक तेंची जेन्ना जनरल बॉडी मिटींग जेन्ना आसता तेन्ना जनरल बॉडी मिटींग गांवचे लोक पंचायतीचे लोक पंचायती समोर दवरता जनरल बॉडी मिटींगेक आनी सरपंच थंयसर तो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. हांगा म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो प्रॉब्लेम कितें जाला की म्हापसा शहरांत आमचे कावन्सिलाची मिटींग जाता. हे आमचे कावन्सिलर बसतात. आतां फाटल्या दिसांनी रवी पात्रांव म्हणटालो तुमी आयज मिटिंगेंत कितें ठरयलें. रवी पात्रांव आमकां सांगतालो की सामोसा खावया आनी चाय पिया म्हणून. एक्चुअली हे अशें जाला कितें सामोसा खाया आनी चाय पिया म्हणजे कितें हे पयलींच म्हापसा म्युनिसिपालिटीन हे जे आसा न्हू पयलीं MLA आनी मिनिस्टर पयलीं डिसिजनां पयलींच ठरयता आनी कावन्सिलर हे मागीर कितें करता हे मिनिस्टराचें आयकता आनी मागीर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. तेका लागून म्हापसा शहराचेर आमकां आयज जनरल बॉडी मिटींग अख्ख्या म्हापशेकारांची जाय. आमकां म्हापशेकारांचे प्रश्न जे आहा शॉपकारांचे प्रश्न आहा आनी इतर लोकांचे प्रश्न म्हापसा शहराचे हे कावन्सिला पासून पावपाक जाय. हे कावन्सिल कितें करता आपणाक जाय तेच कामां करून घेता आनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर म्हणटकूच आयज भितर जर चीफ ऑफिसरा कडेन गेलो जाल्यार चीफ ऑफिसर प्रत्येक फावटी पळोवंक गेले जाल्यार फूल टायम काय मेळना तो कोणाची हियरींग हे चालूच आसता. कसली हियरींग तेंचे कोणी इलिगल केल्लेले आसा कोणी आनी कितें केल्लेले आसा तेजीच हियरिंगा तो घेता आनी तेजेर तो आयज फक्त तारीख पे तारीख दीत आसा. आनी तो कितें करता चीफ ऑफिसर आयज पळोवंक गेले जाल्यार म्हापशेकारांकूय कळपाक जाय की म्हापश्यान जी इलिगल जी कामां जी आसा विथ द हेल्प ऑफ कावन्सिलर ही घडटा. ही मागीर कोण तरी कंप्लेंट घालता तेजेर म्हापसा चीफ ऑफिसरा कडेन हियरिंग चालू जाता. तो हियरिंग चालू आसतना भितर म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आसा म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आयज जे म्युनिसिपालिटीन जे आसा इन्स्पेक्शनाक वयता इन्स्पेक्शन घेतात ड्रॉइंग करतात आनी रिपोर्ट तयार करता आनी हियरिंग चालू जाता. आनी हियरिंग चालू जाले काय म्युनिसिपालिटीन मागीर त्या जर जायना जाल्यार कोर्टान वयता. पळोवंक गेल्यार आयज हेका जबाबदार म्हणटा ते म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर हेच प्रोत्साहन दिता म्हणजे इलिगॅलिटीज थंय जाता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.